सुरवातेक आमी पळयलां की जेजू थंयसर आसलेलो, पूण आतां ताणें जेजूक आपणायलेलो आसा आनी तो आतां घराब्यांत जो फोलेर जावंक जाय आसलेलो ते भशेन फोलेर जावंक ना, पूण जेजूचो फोलेर जावन हांकां आतां तो सगळ्या जाणांक जेजूशी ओडून घेता. हे भाशेन ताचें जिवीत घडोवन आयलें. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, ताच्या विनोतींतल्यान हो पुतळो जावन आसा ताचो तो पळयात, जेजूक पळयलो म्हणटत तो सारको रडोन आपलें जिवीत जेजू बरोबर सादता, कित्याक ताका अणभव मेळटा जेजूचो. आनी हे भाशेन ताचो मोग इतलो आसलेलो की खरेपणी देव ताचे सोबेन जियेतालो आनी तो देवा सोबेन जियेतालो. हे भाशेन आमचें जिवीत अदीक घडोवन येवच्याक थोडो वेळ आमी मागण्यांत रावया. हे भाशेन आमचे हात जोडया. देव आमचे सोबेन प्रत्येक संस्कारांत आसा. तो जावन आसा आमच्या जिविताचो उजवाड. ताचे सोबें आमच्यान देवाचो मोग एकमेकाक दिवंक जाता. जशे भशेन जेजून आपलें जिवीत वारयलें ते भशेन आमच्यानूय एकामेका पासत जेजू सोबें वारयलें म्हणटत आमकां तातूंत खुशालकाय मेळटा, तातूंत आनंद आनी शांती मेळटा आनी देवाचें राज आमच्या काळजांत आयलें म्हणून हें परगट करूंक लागता हांव. हे परी आमी देवाचो फोलेर जावन दुसऱ्यांकूय, घरच्यांक आनी हेरांक त्या उजवाडांत हाडून तांचें जिवीत अदीक आनी अदीक जेजूचें जिवीत जावंक